कैप्टन विराट वांकाजाय Happy Easter, Captain. Happy Easter. God bless you. Happy Easter. And celebration, we want the world to know that happy as can be. We need the world to know that celebration. We want the world to know that happy as can be. We want. Jawahar Manch. One, two, three. Captain Virato, आमचे बरा सदा आसा. All the problems we are going through, he has been our support, and it's because of him we are there in the panchayat also, because of his guidance, his help, and all our support will be there for Captain Virato. आज आम्ही आगासर एकठांय जाल्ले आमचे कॅप्टन विराटोक विश करपाक. सो तेच बरोबर आमची एक विश आसा, जो पळय कॅप्टन विराटो जावन आसा हो एक एक्टिविस्ट, आनी हांवें ताचे बरोबर खूब काम केलां. जेन्ना आमच्या गांवचे केलोसी गांवचे इश्यू आशिल्ले तेन्ना ताणें आमकां खूब सपोर्ट केला. तेच बरोबर एज एन एक्टिविस्ट हांवूय एक एक्टिविस्ट, म्हाकाय एक सोयेक मेळ्ळो ताच्या बरोबर वावर करपाक. एका एका गांवान आमी गेल्ले जेन्ना CZMP प्लॅन तयार जातालो तेच भाशेन रिजनल प्लॅनूय तयार जातालो. तेचेर खंय कितें आसा खंय ना तें कितें पाड जावपाचें आसा तें कॅप्टन आनी आमी ताची टीम आख्या गोंयभर भोंवल्ल्या म्हणल्यार जाता लोकांक एड्युकेट करपाक हे रिजनल प्लॅनाचेर. तेच बरोबर हो CZMP प्लॅन आसा तो. आनी जे आमी आमचे पंचायतात स्पेशली आमी कॅप्टन विराटाचे एसिस्टंट घेतिल्ले आनी ताणें आमकां खूब एसिस्ट केले हो प्लॅन करपाक CZMP. सो हे जो पळय हो जावन आसा कॅन्डिडेट, आमकां जाय असलो कॅन्डिडेट जो पळय वोकल आनी इजिली एक्सेसिबल. कोणूय आयलो जाल्यार ताका दार साधन ताजे सदांच उक्ते आसता. सो असल्या मनशाक आयज ह्या सावथ गोवा काँग्रेसीची तिकेट आमी आमच्या हाय कमांडा कडेन मागता, आनी आमी विस्वास दवरून रावता की हाय कमांड असल्या मनशाक जो पळय ताका ताकद आसा हे आनी लोक ताका सपोर्ट करतात ही काँग्रेसाची तिकेट दिवंक मागता. देव बरें करूं. आज आमी हिंगा एकठांय जाले. आज आमच्या इश्टराक आमच्या कॅप्टनाक विश करपाक सगळे काँग्रेसाचे फुडारी, काँग्रेसाचे मोगी, आनी तेच भाशेन आमकां आयकूंक येता की काँग्रेसात हाय कमांडांत थिंगा जायतें कितें चलता म्हणून. आमचो इतलो बरो कॅन्डिडेट बाब कॅप्टन विराटो आसतना ते BJPचे एजंट थिंगा भोंवतात. BJPचे एजंट थोडे काँग्रेसांत आहा पूण काँग्रेसाची वाट लावन भोंवतात. त्या मनशाक तिकेट दिची न्ही अशें म्हणून हांव हाय कमांडा कडेन मागता. आमचे गोंयचे काँग्रेस गोंयचे काँग्रेस पार्टीचे सगळे लिडर जे कॅप्टनाक आपले हात दिवन हा, जे आपल्या कॅप्टनाक जे जिखोवंक मुखार सोदतात तेका तेच्या फावराक हा एक बरो मनीस, एक क्लीन मनीस जो फुडें सरलो हा. आमी तेका जिखोवन दिवचो
पूण थोडे लिडर जे एशी तेशी भोंवन दुसऱ्या लिडरांक जे सपोर्ट करूंक सोदतात, हांव हाय कमांडाक एक मेसेज दिवंक सोदता ह्या आमच्या लोकां हे सपोर्टराची की ही साऊथ गोवा समज सीट जिखलें जाल्यार फकत कॅप्टन जिखपाक तांकां एकल्याकूच तांकां तो कॅप्टन आनी त्याच्या फुडें आनी कोणाकूच जिखोवंक जावची ना. ते कॅन्डिडेट कोण आहा बाब फ्रांसीस सार्दीन, ताजी एज चोय, ताजे हे चोय, ताजो जालो आतां ताका तिकेट मेळ्ळ्यार देखून तो जिखना. मागीर गिरीश चोडणकराक हांवें फोन करून सांगलें तुका तिकेट दिल्यार देखून तूं जिखोंक ना, जिखचो ना म्हणून. आनी जे आमचो इतलो बरो कॅन्डिडेट आसतना दुसऱ्या कॅन्डिडेटाक दिवन जे सेटिंग करतात त्या मनशाक दिले जाल्यार आमी काँग्रेसाक बस रेजिग्नेशन दितले सगळे काँग्रेस लिडर्स. इतलें सांगून देव बरें कर म्हणटा. आयज आमचे इस्टर म्हणटा ते व्हडले एक फेस्त गोंयचें सगळ्यांक हांव उमेदीन मागता की बरो भशेन इस्टर जालो आनी फेस्तूय तेंगे मनयलें. आतां सांजचे टायमाचेर जी सडनली एक मेसेज एक व्हायरल जाता आनी सडनली जो इतलो आमचो तुमी चोयला लोक आनी मोगाचो काँग्रेसीचो तसो कॅप्टनाचोय मोगाचो कित्याक लागून की तेणें जायतीशी एजिटेशन जावं खंयचे उल कोणेंय उलो मारून नॉर्थ टू सावथ तो एकू उल्याचेर ती गाडी घेवन थिंग पावता आनी तेका कॅपेसिटी आहा तो कोणाचेरय उलोवंक शकता कित्याक तो नीट एंड क्लीन आहा. हांव मागता की काँग्रेस पार्टीक आतां हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट दाबोलीचो म्हणटकीर हांव सांगूंक सोदतां की आमी 1919 सावथाचे जे ब्लॉक प्रेसिडेंट आहा ते आमी येयलेले आहा हिंगा सगळे. आमी डिसिजन घेयलां की कॅप्टना शिवार आनी कोण आसचो न्हू म्हूण कित्याक तेगे काम तो आतां MLA आमगे बसलो आसतना थोडेशे उठां पडलो जे BJP सांगताले तेगे डिपॉझीट जप्त जातले आनी कितें जातलें जाय दिसा प्रोपेगंडा केलो पूण तेगे डिपॉझीट जप्त जावना. हो आतां मिनिस्टर आहा आमचो दाबोलीचो ते गेले तुमी काम चोयलां आसतलें 2 वर्सां कितें काम केलां कितें तें. सो आमकां असली मनीस नाका आनी असली फोटिंगपण करपी मनीस नाका. सो तेका लागून आमी सगळे कॅप्टना बरोबर रावया आनी एक सावथ गोवाचो एक जो लढो आमी दिवपा जायो तो सगळे काँग्रेस मेळोन आमी लोकां बरोबर रावन कॅप्टना म्हणटा आमी एक म्हणटा 2 लाख 3 लाखांनी मतांनी तरी निवडून हाडपाक आमी सगळ्यांनी मेळोन एक निश्चय करया. हांव इतलें सांगून काँग्रेस पार्टी सांगता कॅप्टना शिवार आनी कोणाकूय तिकेट दिनाकाय. कॅप्टन इज द रायट कॅन्डिडेट आनी रायट पर्सन. तेका लागून हांव सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जवाहर बालमान आयज येयल्ले कॅप्टन विर्याताक विश करपाक फॉर इस्टर. As Moreno said, democracy is dying. Democracy Goya Indian morta and so is secularism. To safeguard that for the future of our children, for the betterment of our nation and to safeguard the identity of Goans, we need Captain Viryat who has worked tremendously to hold on the whole in the whole way, in the length and breadth of Goa and always stood up for the truth. So we need someone in the parliament who can speak for Goa and not just sit as a MP of Goa. And I trust that Captain Viryat is a right choice. So I request the Congress to please consider the seat of MP to Captain Viryat. Thank you. पोल स्वादेर हॅपी इस्टर. आनीक आयज आमी आमगेले कॅप्टन विर्याटो फेर्नांडीसाचे घरा कडेन येयलो आहे आनी एक मेसेज दिवपाक की हे पार्टी लोकसभा कॅन्डिडेट फॉर सावथ गोवा शूड बी कॅप्टन विर्याटो. आनीक हेका कारण कितें आयज जो गोंयकार पळय आहा तो मार्जिनलायज जायत वयता. गोंयकार म्हणून आनी म्हणपा आनी कांय उरना कित्याक गोंयकारां पळय ज्यो वस्तू जाय त्यो वस्तू सरकार आमकां दिवपाक सोदना. ते लिस्ट काड जाल्यार आख्खी सगळ्यांक काबार जातली. आनीक एक भाशेन आमकां राज्यांतूय आनी देशांतूय पळोवपाक मेळटा की डेमोक्रेसी म्हणटा ती सारकी काबार जाता. सो एक बरो वोकल मनीस जे जे एक म्हणजे तेजे हार्ट इज व्हेरी क्लीन आनी फियरलेस असलो मनीस आमकां आयज एक सावथ गोवाचो खासदार जावपाक जाय. तर सगळ्यांनी उलयले ते भाशेन आमी काँग्रेस पार्टीकूय डिमांड करताय की तिकेट कॅप्टनाक दिवपाची
आनी साऊथ गोवाचे सगळो वोटर पळय आहा तांकांय सांगता एक पाट टिकेट डिक्लेअर जाली जाल्यार सगळ्यांनी एक डू ऑर डाय हो एटीट्यूड घेवन कॅप्टनाक जिखून हाडपाचो आनी म्हाका दिसता कॅप्टन विरियाटो म्हणल्यार ही इज गॉट वी सो म्हाका दिसता कॅप्टन विरियाटो इज गोइंग टू वीन देव बरें करूं सुवातेर सगल्या लोकांक कॅप्टनाचे वतनसान हॅपी इस्टर म्हूण विश करता तशेंच काँग्रेस पार्टी आमची ही पार्टी बरी पार्टी म्हूण सगल्याक फामाद आहा जाल्यार हांव एज अ फिशरमॅन म्हूण आयज हांव कॅप्टनाक विश करपा येयलोलो आमचे सगळे फिशरमॅनाक घेवन कित्याक आमकां आयकल ते भाशेन आमी आयकल ते भाशेन ऑलमोस्ट कॅप्टनाक टिकेट कन्फर्म जाली म्हूण जाल्यार आमकां विश्वास आहा काँग्रेस पार्टयेचेर की टिकेट कॅप्टनाकूय मेवचो हो विश्वास आमी मागताय हात जोडून मागताय काँग्रेस पार्टयेचे आनी तेंचे लिडरां कडेन की ही टिकेट जी पळय आहा सावथाची ती कॅप्टनाकूच दिवची म्हूण कित्याक आयज कितलीं वर्सां जालीं लास्ट टायम जो पळय एक कॅन्डिडेट आहलो तो जिखून येयलो आयज पासून तेणें केन्नाय वास्कोन पांव दवरलो म्हूण म्हाका जाल्यार खबर ना आयज कॅप्टना चोवपाक गेल्यार आख्खे नॉर्थान ते सावथान आख्खे गोंयान कॅप्टन भोंवता कसलो इश्यू जावं कोलाच जावं कोणाच्या घराचें जावं कोण भाटाचें जावं डबल ट्रॅकिंग जावं ते नुस्तेकारांचे हे इश्यू घेवन आयज कॅप्टन भोंवता जाल्यार आमकां नुस्तेकारांक दिसता एक सांबाळटलो जाल्यार बाप कॅप्टन विराटो आनी काँग्रेस पार्टयेन आमचे लिडरांनी तेंकोड परत आनीक पार्टी रिक्वेस्ट करता की कॅप्टनाकूच तुमी टिकेट दिवची म्हूण देव बरें करूं आमी स्पेशली इस्टराचे विश करूंक येयल्या कित्याक कॅप्टनान एक लास्ट मिनट 5 सुमार म्हाका एक फोन मारलो तूं एक 5 मिनटां लागून घरा कडेन यो म्हूण कळ्ळें न्हू पूण हांव सरप्रायज इतले लोकांक चोवून हांवें एक्सेप्ट करूं ना इतलो लोक जातलो म्हूण सो आमचो एक विश आहा हे फावटी आमचो MP कॅन्डिडेट एक कॅप्टन आमचो जावचो म्हूण कित्याक आयज गोंयांत कसले इश्यू जावं कितें डिस्ट्रॅक्शन जें आयज जाता तितून खंयचेच इश्यू कॅप्टन मुखार आसता आनी तेणें जे पळय इश्यू घेयलाय न्हू ते खंयच्या लिडरान घेवनाय म्हाका दिसता तशें आनी फाल्यां तो आमचो MP जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयां एक सेफ हँडांत आसतलें कळ्ळें न्हू आनीक आयज एक इतलो लोक चोवून म्हाका एक उमेद इशी भोगली हांव एक 2-3 इलेक्शनां कॅप्टना हांव लास्ट इलेक्शन कॅप्टना बरोबर आसोना कॅप्टन म्हाका कन्विन्स करूंक येयल्लो पूण म्हाका दिसता ती म्हजी एक व्हडली मिस्टेक कळ्ळें न्हू हांवें एक रॉंग मनशाक सपोर्ट केला लास्ट टायम आनी तो मनीस आज MLA जाला आनी तो फूल डिस्ट्रॅक्शनाक इनवॉल्व आहा तुमी जाणाय तेजे इश्यू कितें आहाय ते आज फर्स्ट टायम हांव अशी बायट दिता हांवें केन्ना दिवं ना कित्याक तेजे आनी जायते इश्यू आहाय काडटले जाल्यार आमकडे इवन ऑडियो रिकॉर्डिंग देखून आहा हांवें केन्ना तें व्हायरल करूं ना म्हाका कोणाचें नांव पिड्यार करूंक नाका कळ्ळें न्हू म्हाका दिसता आज गोंयांत एक कॅप्टन तर एक MP तिकेट पार्टयेन दीत न्हू जाल्यार आमी एक सेफ हँडांत आसतले थँक्यू सगळे वेल विशर्स इस्टरा दिसा बाप कॅप्टन विराटाचे घरा कडेन येयलेले आसा आनी तेका विश करपाक आमी सगळे सावथाचे वेल विशर्स कार्यकर्ते आयज हाजीर जालेले आसा आनी आमी ह्या तुमच्या मतदामान सांगपाक सोदता की आमकां सावथ गोवा कॅन्डिडेट जो जाता तो आमकां बरो मनीस जाय जो आमचे गांवचे मुद्दे जे आसा जे गोंयचे मुद्दे जे आसा ते झगडटलो आमी पळयलेले आसा की साबार इश्यूज आसा गोंयांत कोळसोचो मुद्दो आसा डबल ट्रॅकिंग आसा अनएम्प्लॉयमेंट आसा अशें करून क्रायम रेट वाडलेलो आसा यू से इट देर इज एन प्रॉब्लम सो आमी ऑन बिहाफ ऑफ एवरीबडी मागता की
काँग्रेस पार्टीन हायकमांडान कॅप्टन विराटो असलो कॅन्डिडेटाक दिवचो म्हणून. कित्याक आमी पळयलेले आसा की फाटले कितली वर्सां जाली की आमचे मुद्दे पार्लमेंटान गाजना आनी एका खातीर आयज गोंयकार स्लो स्लो करून काबार जालेले आसा. आनी आमी ह्या तुमच्या माध्यमान सांगपाक सोदता की आमी कॅप्टन विराटोच्या सायडीक आसा आनी आमकां खात्री आसा की आमची लोकल लिडरशीप पार्टी प्रेसिडेंट LOP आमचे सेंटिमेंट्स सेंटराक सांगतले आनी सेंटर विल लिसन to the sentiments of Goa and give the right person the candidate so that the future of Goa is protected under a clean candidate.